जेजूच्या रित्या फोंडा लागीं दुतान स्त्रियां लागीं सांगलेलीं उतरां आनी ह्या स्त्रियांक मुखार मेळलेल्या जिवान जेजून सांगलेलीं उतरां सुवार्थेकार आज आमच्या उगडासाक हाडटा. एके रितीन दुतान आनी जिवन जेजून सांगलेलीं उतरां प्रवादीय स्वरुपाची. जेजू उदेशी स्त्रियांक धैर्य दिवन दुतान म्हणलें, ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आतां तो तुमच्या फुडें गलिलेयाक वेता आनी थंय तुमी ताका देखतल्यात म्हणून ताच्या शिसांक सांगा. होच हांवें तुमकां दिवचो संदेश. तेच परी जिवन जेजूनी स्त्रियांक भियेनाकात, वचा आनी म्हज्या भावांक गलिलेयाक वचूंक सांगा, थंय ते म्हाका देखतले म्हणलें. आयची सुवार्ता जिवंत जेजू उदेशी दुताची आनी खुद्द जिवन जेजूची उतरां खरी जाल्ली वा शेवटाक पावलेलें दाखोवन दितात. कित्याक 11 जण शीस गलिलेयाक गेले आनी जेजून तांकां मेळोंक सांगलेल्या दोंगराक येवन पावले आनी ताका पळयतच तांणी ताका नमस्कार केलो म्हणली उतरांच हें शेवटाक पावप. ते म्हाका देखतले म्हणलें उतर तांणी ताका पळयलो म्हणच्यांत खरें जाता. जेजू आतां परत तांचे लागीं उलयता आनी ही उतरां पाठोवणेची उतरां म्हणून प्रसिद्ध जाल्यात. जेजू आपल्या शिसांक तांचे मुखलें मिसांव विवरिता. मिसांवाचो सुवार्थ परगटणेचो आदेशय तांकां दिता. हांचे सोवें मातेवाचे सुवार्थेच्या देवशास्त्राचो स्वास. देव आमचे सांगता म्हणली गजाल, सदां काळ हांव तुमचे सांगता आसतलों म्हणल्या जेजूच्या उतरांनी पुनरुच्चार जाता आनी पाठेवणेचो आनी सुवार्थ परगटणेचो वा मिसांवाचो स्वास जाता.